वेर्णा उद्देगीक वसाहतींतल्या सेंट्रल वेअर हाउसिंग कॉर्पोरेशनच्या गोदावाक ब्रेस्तारा सांजेच्या 7 वरांचेर उजो लागलो. ह्या उज्यात करोडो रुपयांचो म्हाल लासून गोबर जालो असं येता. उज्याचेर नियंत्रण हाडपा खातीर वेर्णा उजो पालोवपी दळा वांगडा राज्यांतल्या हेर उजो पालोवपी दळाची मजत घेवची पडली. 9:30 वरां मेरेन उजो पालोवपी दळ उज्याचेर नियंत्रण हाडपा खातीर वावुरताले. निमणे उज्याचेर नियंत्रण हाडपाक तांकां यश आयलें. मात ह्या उज्यात करोडो रुपयांचो म्हाल जळून गोबर जाला असो अदमास आसा.